दैजीवर्ल्ड टीव्हीच्या सरवीक्षकांक बरी सांज मागता. आनी तशेंच राज्योत्सवाचे सुभाष तुमकां पाठयता. मोगाचे न्हू, आजकालच्या संवसारांत संवसार मस्तो ल्हान जाला आमच्या सोशल मिडिया वरवीं. आनी आजकालच्या संवसारांत मनशाक संभाशण करचें तशेंच एकामेकाची वळख करची भोव सलीस जाल्या. पूण थोड्यांक सेरीक जावची वा सेरीक लागची भोव कश्टांचें काम. आनी हांगासर आयसो एक अपुरब्याचो विशय आसा काल आज फाल्यां कार्यक्रमांत सेरीके विशयन. कुंदापुरचो एक मानेस्त मेलविन रॉड्रिगस ताणें एक अपुरब्याचें मॅट काडलें, एक सेरिकेची वॅबसायट ताणें सुरवात केली आनी ताचे विशयान आज हांगासर आमी संवाद चलोवच्याक आसा. आनी आयच्या दिसा ह्या काल आज फाल्यां कार्यक्रमांत आमचे मदीं आसा आयसो सेयरो मेलविन रॉड्रिगस गांवांत कुंदापुरचो. मेलविन, तुका कार्यक्रमाक बरो स्वागत हांव मागता. मेलविन, तुवें एक अपुरब्याची वॅबसायट अमोरीस डॉट कॉम ही वॅबसायट तुवें लोकार्पण केली पुरच्या दिसा म्हणजे ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर आमच्या मंगळुरांत. आनी अमोरीस डॉट कॉम एक सोबीत नांव अमोरीस. आमी अमोरीस हांगचे आमी आयकलां, आमी संजर आमी अमोरी म्हणटा. पूण हे अमोरीस नांव असो अर्थ कितें? अमोरीस एक भोव सोबीत नांव. आनी अमोरीस म्हणलें नांव आमच्या पापा साहेबान 2016 वर्सा हें नांव कुटुंब जिविता खातीर दिल्लें. आनी हें नांव म्हाका भोव आनकी चड आमकां लक्षिल्ल्यान हाची वळख दिल्ली जावन आसा बाप रायन पायस हांणी. आनी हांवें विसर बाप रायन पायस कार्मेलीत म्हणजे कार्मेलीत आसाक आमच्या कार्मेल कोटेश्वर कार्मेल शेणांत आतां आसात. तांणी हें नांव दिल्लें आनी म्हाका हें भोव वर्तें सोबीत नांव म्हूण दिसलें. सुरवातेर हाका चड अर्थ हांवें विसारल्या वेळार तांचे लागीं. ताणें म्हणलें जावन आसा कुटुंब जिविताचें पाप साहेबान नांव दिलां हाका. आनी हें जॉय ऑफ द लव मोगाचें संतोशाचें जिवीत अशें म्हूण सांगून देखून उतराक हांव दिवन हें हांवें वॅबसायटाक अमोरीस म्हणलें नांव दिलें. बरें मेलविन, तुवें अमोरीस डॉट कॉम ही वॅबसायट तुवें सुरवात केल्या आनी तुजो उद्देश जावन आसलो आमच्या कोंकणी क्रिस्तांवांक लागीं हाडचें म्हणजे सल्यांक तशेंच सलयांक लागीं हाडचें तशेंच तांकां एक करचें. वय आनी हें अमोरीज डॉट कॉम तुवें सुरवात करता आसतना तुकाचें प्रेरण कितें हांव तुका मेळ्ळें? तुका पयले सुवातेर अमोरीस मॅट्रिमनी म्हूण सावन चिंतच्या पयलें हांवें चिंतलें म्हज्याच आप्त मित्रांनी जायते जाणांनी हांव सिवील नीड्स म्हणल्यार कंपनींत हांगासर कुळायंत पयले वावर करनासलो. उपरांत सेल्स मॅनेजर जावन हांव वावर करता आसतना जायते म्हजे मित्र ह्या वेळार रजे वेळार गांवांत येवन सैरीक सोदूंक तांणी सुरवात केली. आनी तवळ करता आसतना तांचे थंय जायतें एक म्हळ्यार दूख भोगतालें. कित्याक की म्हळ्यार तांकां मेळच्या 30 दिसांच्या त्या रजेर तांणी सगळें येवन तांची सैरीक तांणी सोदचें म्हळ्यार भोव कश्टांचें. आनी तवळ तांणी तांचें दूख म्हजे लागीं सांगल्या वेळार म्हाका एक सुरसुरपाय भोगतालें की हें अशें कित्याक अशें जाता, कित्याक अशें जावन आसा आमच्या युवका तरणाट्या तरणाट्या थंय. आनी अखरेक ताणें निराश जावन पाटी वेताना जायत्या रेतीर मंदिरांनी जायत्या पाद्राबा लागीं आनी आमच्या जायत्या लागीं सांगून पाटी वेताना मस्तो दूख भोगतलें अशें एक जावं नजो म्हणल्या उद्देशान हांवें एक चिंतलें जावन आसा एक सगळ्या क्रिस्तांवांक एका संगता मेळ्या जाय, सत्रेपोंदा मेळ्या जाय. आनी तशेंच तांकां हें एक बरें एक संगात्यांक मेळचें तसलें जाय जाय म्हूण सांग. पूण जायत्या आमच्या आजून आमच्या मंगळूर आनी उडपी दियेसिसांनी जायतें केंद्र आसात तरी पूण थंयसर तांकां वचून फावो तें ह्या इतल्या दिसांनी मेळचें तसलें जाय. पूण आजकाल आमच्या लोकांक कशें आसा जें मोबायल आसा आनी मोबायलांतच आज आमचो लोक मग्न जावन आसता. आनी अशें आसतना कांय करी जे म्हणना जस्ट तुवें मोबायल ओपन करचें वॅबसायटाक पळयचें थंयसर प्रोफायल तुवें चॅक करचें आनी थंयसर तुका सेरीक जाता सेरीक जाता. वय मेलविन, तूं गांवांत कुंदापुरचो वय आनी म्हजे आनी तुजी परिचय फाटल्या 2-3 वर्सां जावन खंडीत. आनी तुजे बालपणाचे दीस तुवें कुंदापुरांत करचिले की तुवें? आं वय म्हजें गांव एक्चुली पियूस नगर कुंदापुराच्या पियूस नगर सान पियूस देवा समर्पिल्ल्या फिरगजेंत थंयसर म्हजें बाळपण आसलें. ल्हानपण वड पर्यंत हांवें म्हजी कॉलेज पर्यंत बंडासास कॉलेज ग्रॅज्युएशन बीकॉम थंयसर संपोवन उपरांत उंसल्या शिकपा खातीर हांव बँगलोर एवलॉन अकॅडमींत एविएशन एअरपोर्ट मॅनेजमेंट कोर्स हांवें केल्लो.
आनी तशें उपरांत एविएशन कोर्स जाल्या उपरांत परतून हांव मम्मी डॅडीक एकलोस तशें मम्मी डॅडीक इल्लें सोन रावचें लेंक कश्टांचें एकलोस पोत एकलोस पोत हांव बोयण ना भाव ना एकलोस पोत तशें जाल्ल्यान म्हाका इल्लें बेंगलोर इल्लें तितलें सूट जावना तशें म्हूण सावन परत हांव गांवांत आयलो आनी गांवांत तसो एक ल्हानशें कन्स्ट्रक्शन कंपनींत म्हाका काम तवड मेळ्ळें सॅलरी चड ना जाल्यार वड ना म्हूण सांगून आसून गांवांतच रावन हांवें म्हजो वावर केलो ओके ताचे उपरांत तूं परत गांवांत पावलो म्हूण चिंता हांव वय ताचें गांवांत आसता आसतनांत गांवांत एक कितें म्हळ्यार काम चलता आसतनांत सांगता कार्यनिर्वाह करचें पयलें रोसाचें सुरवात केल्लें मागीर तशें काजाराचें आनी इतर फंक्शनाक म्हाका जायती कॉल येवन आसली आनी म्हाका उपरांत हांवें कार्यनिर्वाह केलें आनी तशें आसता एक घडयेभर म्हाका एक म्हज्या एक पावटी कुवैटांत म्हाका एक बरें कंपनी महम्मद नासीर अलसायर टॉयोटा कंपनींत सेल्स एडमिनिस्ट्रेशन जावन एक ऑफर आयलें आनी तशें म्हजें पयण हांवें कुवैटाक सुरू केलें आनी हांव कुवैटाक पावलो बरें कितल्या वर्सां कुवैट तूं काम करनालो साडे तीन वर्सां साडे तीन जावन चार वर्सां पयलें एक वर्स म्हाका तितलें म्हळ्यार तितलें इल्लें टफ हें जालें पूण उपरांत तीन साडे तीन वर्सां नासीर महम्मद नासीर अलसायर टॉयोटा कंपनींत सेल्स एडमिनिस्ट्रेशन जावन हांवें वावर दिला आनी तशें काजार जाल्या उपरांत परत गांवां फाटी आयलो ओके आतां काजार जाल्या उपरांत मागीर तूं गांवांत आसा तर गांवांतच आसा ओके आतां तुवें हांगासर स्वंत उद्यम तूं करता आतां वय ओके आतां हांगासर तूं एम सी करता हें सांगलें तुवें वय प्लस आमोरीस डॉट कॉम तुवें वेबसायट तुवें सुरवात केल्या वय हें सोडून तूं कितें वावर करताय दुसरो एक एम सी आसली हांव पयलें एक्चुली सिवील निड्स म्हळ्यार कंपनींत वावर करनासलो हांवें तुमकां स्टार्टिंगार कळयल्या प्रमाणे आनी त्या उपरांत सिवील निड्स म्हजें काम जाता आसतना हांवें सांगलें आनी त्या उपरांत आतां हांव अमोरीस मॅट्रिमोनींत इतलो बिजी जाला की म्हाका इतलीं कॉलां येवन आसात म्हाका दुसरें वस्त बेजा तितलें हें वेळ ना आनी सांगता एम सी आनी हीं म्हणटा आसतना इल्लें बिजी जाता बरें आनी हांगासर अमोरीस डॉट कॉम तुवें ही वेबसायट तुवें सुरवात केल्ली आनी तुजे वटेन हांव आसलो फाटल्या थोड्या ते दिसा आनी म्हाका फोनां येवंक सुरू जालीं ताका कशें लॉगीन करचें कशें ताका रजिस्टर करचें म्हूण सांगून आनी आतां आमच्या विक्षकांक तुवें सांगिल्लें गे ताका कशें लॉगीन करचें ताका कशें तुवें रजिस्टर करचें म्हूण सांगून खंडीत खंडीत बरें सवाल ओके जायते जाणांनी म्हाका गी फोनार येंच कळयला की आमी लॉगीन करतना जायते आमकां प्रॉब्लेम्स दाखयता म्हूण सांगून सो ही प्रॉब्लेम कितें ना आमची वेबसायट www.amorismatrimony.com म्हूण तुमी गेल्यार आनी थंयसर तुमकां पयलें एन्ड्रॉयडान जाल्यार तुमच्या फोनार दिसता आनी लॅपटॉपार तुमकां दिसता थंयसर एक ल्हानसो एक बटन आसा एन्ड्रॉयडान जाल्यार पयलें तुमकां दिसता थंयसर तुमी गेल्यार तें बटन क्लिक केल्या तक्षण तुमकां थंयसर रजिस्ट्रेशन म्हूण एक हें दाखयता सो रजिस्ट्रेशन तुमी क्लिक केल्या तक्षण तुमकां फस्ट पेज ओपन जाता पयलें तुमचें नांव लास्ट नांव सरनेम घालयेत आनी उपरांत जायत्यांक एक हांगासर विशय म्हळ्यार हे ईमेल एड्रेस घालता आसतना आमचे ईमेल आमकां सूट जायना म्हळ्यार तशें थोडीं जाणां नवें ईमेल घालूंक वता हांवें तांकां आतां जायत्यांक फोनार हांवें सांगल्या की ईमेल तुमची ईमेल आय डी आनी पासवर्ड तुमच्या ईमेल आय डीचो पासवर्ड न्ही बगार नवो पासवर्ड ओके तांणी क्रिएट क्रिएट करचें पासवर्ड नवो क्रिएट करचें देखून त्या उपरांत तांकां नवो पासवर्ड क्रिएट जाल्ल्या उपरांत हांगासर तुवें पासवर्ड म्हणटा आसतना म्हाकाय एक दोन कॉल आयल्याचे विशयान पासवर्ड कान घेना पासवर्ड एक्सेप्ट करना म्हूण सांगून ओके कांय म्हणजे ताका क्रायटेरिया कांय आसा गी खंडीत पासवर्ड जाय इतलेच लेंथ जाय जे सांगून पासवर्ड वय पासवर्ड कित्याक कान घेना म्हूण सांगल्यार हांवें एक सांगलें थोडी जाणां जायती जाणां तांचे ईमेल आय डीचो पासवर्ड थंय घालतात ईमेल आय डीचो पासवर्ड तो न्ही थंय ओके म्हाका एक सवाल आसा हांगासर आतां तुवें पयलें यूज केल्लो पासवर्ड तुवें घाल्यार तो वर्क जायना गे ना पयलो यूज केल्लो पासवर्ड घाल्लो न्ही रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर तुमचो नवोच पासवर्ड तुमी घाला तातून आमी एक दोन कॅपिटल लेटर्स एक सेक्युरिटी पर्पसा खातीर इल्लें स्ट्रोंग जावचे खातीर आनी वो कोणाक मेळून वचो म्हणल्या इराद्यान आमी दोन कॅपिटल लेटर्स वा स्मॉल चार लेटर्स आनी नंबर्स आनी सिंबल आमी यूज केला हे हांव उक्त्यान आतां सांगता कित्याक म्हणून आमच्या विक्षकांक प्रत्येक जावन हाची माहीत पावा जाय म्हणल्या इराद्यान अशें केल्या आनी हांगासर आमी पासवर्ड विक्षकांक तुमकां ह्या माहिती खातीर पासवर्ड आमी क्रिएट करता आसतना पासवर्डांत लोअर केस लेटर्स आसा जे अप्पर केस आसा जे प्लस नंबर्स तंतू आसा जे प्लस स्पेशल कॅरेक्टर्स आतां आमी सिंपल एक्झाम्पल दिवचे तर फन टू वर्क आतां फन एफ यू एन अप्पर केस आमी यूज करीत फन नंबर टू येस वर्क वर्क तंतू अल्फाबेट्स आयले अप्पर केस आयले लोअर केस आयले प्लस नंबर नंबर आयले सिंबल वय तशें एक्झाम्पल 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 आमी दिता येस खंडीत बरें आनी हाचे पॅकेजीस आसात
वय हांव चिंता स्टार्टींग पॅकेज 500 रुपये खंडीत आणि उरले पॅकेजीस कसे आसात बरें सवाल फ्लडी एक भोव बरें सवाल कित्याक म्हण सांगल्यार जायत्यांक की भोगतागी तुवें सांगल्या बरी आमी हें आतां मॅट्रिमनी ओपन केल्या आनी मॅट्रिमनी जावन आमी बिजनेस करता ह्या निकालें सुरवात करता म्हण सांगून तशें जाल्ल्यान करेक्ट सवाल हें भोव व्हरता बरी सवाल आतां पॅकेजीच्या विशयांत आमी पळोवंक गेल्यार म्हजी पॅकेजीस आमची पॅकेजीस कंपेर्ड टू दुसऱ्या खंयच्याकी सांगचें जाल्यार 500 रुपया जावन स्टार्ट जातात ओके रजिस्ट्रेशन चार्जीस आमी काणगे न्हू 500 रुपया जावन आमची ज्या पॅकेजीस स्टार्ट जातात पयले पॅकेजीस 500 रुपयांक 40 दीस पर्यंत 1 महिनो 10 दीस चड मेळटा अनलिमिटेड व्यूज ओके कितले कोणी कितले पळयत फायल कितले चॅक करयत रिजी पॅकेज सिलेक्शन केल्या उपरांत 40 डेज म्हणसर तुम्ही कितली प्रोफायलां पळयत तातूंत कांय रिस्ट्रिक्शन ना ओके दुसरी पॅकेज जावन आसा 1500 98 दिसाची म्हण चिंता हांव वय 98 दिसाची तीगे तशेंच अनलिमिटेड तुमी कितलेंगी प्रोफायलां हें पळोवयात ओके आनी तिसरी जावन आसा 3000 आनी 5000 एका वर्सां खातीर सो 186 डेज तशें 3000 आनी 5000 ती एका वर्साची तशें आमी भोव लो पॅकेजीस दवरल्या कित्याक प्रत्येक जावन हें क्रिस्तांवांच्या तरणाट्यांक गरज आसतल्या तरणाट्यांनी तरणाट्यांक उपयोग जावन दी म्हणल्या ह्या भावन ओके मेलविन तुवें हांगासर सांगलें 500 रुपया तावन 5000 रुपया म्हणसर पॅकेज आसा म्हणून वय आनी तुजो फ्रेंड एकलो आसलो म्हूण तुवें सांगलें तो बारीक कश्टाल्लो सेरीक करूंक खंडीत वय आनी ताका सेरीक जाली ताका म्हाका ताचे विशयान उलयत आसतना इल्लें म्हळ्यार दूख भोगता पळोवप कित्याक म्हळ्यार तो जायतो कश्टाल्लो कश्टूंच्या प्रास म्हाका ताचें एक बेजार जालें कित्याक म्हळ्यार तो एक पावटी गांवांत आयिल्ल्या वेळार 3 पावटी गांवांत आयिल्लो तिनूय पावटी गांवांत येता आसतना तिनूय पावटी तो ताका सैरीक जावना आनी ताचें पाप ताका 2 वर्साक एक पावटी दुबय आसा तो दुबय आसा हांगासर रसलकेन थंयसर आसा आनी तो थंय पाटी येता आसतना ताका भोगलें कश्ट म्हळ्यार 3 पावटी येवन की ताका हें मेळोवना आनी उपरांत तो ब्रोकर लागीं गेलो आनी ब्रोकरान ताका अशें खेळयलें की म्हळ्यार खंयच्याकी सांग तिंत तूं एक 10000 रुपया दी आनी उपरांत 10 तावन 20 आलें आनी उपरांत 20 अशें म्हणसून ताणें 50 तावन 60000 रुपया खाली ब्रोकराकच घाल न्हू आनी उपरांत निमाणें ताका ब्रोकरान सांगचें कितें म्हूण सांगल्यार तूं इमिडियट आतां काजार जा हेच तुका लास्ट सेरीक हेच चेडूं आनी हाच्या उपरांत म्हाका दाखोवंक जायना जाय की हांगासर तातूंत तशें ना हांगासर तुका कितलेय प्रोफायल्स व्यू खंडीत खंडीत आनी हांगासर की अशें कांय ना खंयचें की कांय ना तुमी एक पावटी रजिस्ट्रेशन जाल्ल्या उपरांत रजिस्ट्रेशन जावन पॅकेज सिलेक्शन करूंक कसो आसा केल्ल्या उपरांत कितलेय प्रोफायल व्यू करा व्यू करून तुमी पळया पयलें तांकां की सेंड इंट्रस्ट धाडा जर इंट्रस्ट तांकां लायक जालें ती स्विकार करतात ना जालें तुमकां कळटा मेळ्ळ्यार तुमी चार्ट करयात चार्ट आमच्या ऑनलायन थ्रूवर आमी करूंक आसा तशें जाल्यार सगळ्यांक कर ना तुमी पळोवयात बरी सेरी तुमकां खंडी जावन म्हज्या लेकार देव खंडी तुमकां फॉलो करतलो म्हण सांग बरें 26th ऑफ ऑक्टोबराक तुमचें प्रोफायल या हे मॅट्रिमोनियल वेबसायट तुमचें लॉन्च जाल्लें वय आनी आजीक लगभग एक हप्तो जावना सादारण ओके कितले प्रोफायल्स तुमकां ह्या वेबसायटार रजिस्टर जाल्यात अजून म्हण सर वय 26th ऑक्टोबर शुक्रारा सांजेर 5:30 वरार 5:15 अतिमनादीक आमचे मंगळूरचे कवळी बाप अतिमनादीक दोतोर पीटर पौल सल्टानांनी लॉन्च केल्लें आनी लॉन्च करन हांव चिंता दायजी वर्डर रातीच्या 8 या 8:30 भितर पावला रातीक हांव 10:30-11 वरां पळयत आसतना 75 रजिस्ट्रेशन एका टायमार 75 लोकांनी एक पावटी चेडा तरणाट्यांनी रजिस्ट्रेशन केल्या आनी आतां प्रस्तुत ह्या वेळा प्रमाणे म्हाका दिसता वय टोटल 300 म्हणसर आमच्या लागीं प्रोफायल आसा आतां रजिस्ट्रेशन जावन आसात आनी की जावन आसात आनी भायर थावन गल्फांत थावन थोडे थावन फोन आमकां येवनच आसात आनी पुढच्या ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर आमी बिस्पाच्या घरा मंगळूरच्या बिस्पाच्या घरा थंयसर आमी लॉन्चींग हें कार्य आमी लॉन्च केलें थंयसर आमच्या बिस्पान आमचो ह्या वेबसायटाक एक संदेश दिल्लो आसा ताची एक ल्हानशी झलक आसा आमच्या समोर हे तुम्ही पळोवचे मोगाच्यानो
आज उक्त वण केल्या amorismatrimony.com या वेबसायटाक हांव बरें मागतां. प्रत्येक जावन मेल्विन मनोज रॉड्रिगस कुंदापूर फिरगजेचो तरणाटो उमेदवंत तरणाटो आमच्या समुदायाच्या युवकांक युवतींक सांगात हाडन. आमच्या युवा जाणांनी आमच्या समुदाया भितर लग्न जावन पवित्र सभेच्या ह्या अभिवृद्धे खातीर वावरी जायी. पवित्र सभेंत न्हीज जावन खरेपणी आमची कुटुंबां भावार्थाच्या बुन्यादेचेर बांदून हाडी जायी म्हणलो असो उद्देश आसा. खंडीत जावन म्हाका भोगता आनी आमच्या समाजांत हें कळीत आसली संगत चड आनी चड युवा जण तरणाटे अहंकार उरतात काजाराक जोगती सैरीक मेळनासतना आनी सल्यांक असली थोडे फावटी कश्टांची रीत जिविताची रीत फावो जाता. आनी हें आडावच्या खातीर ही अमोरीस मॅट्रिमनी म्हणलें हें वॅबसायट कुमोक जावं दी. आमच्या युवकांक युवतींक तांचें बरें फोलें करच्या खातीर ही वॅबसायट आदार जावं दी. मात्र न्ही जोगत्या तरणाट्याक जोगती सली मेळोन जोगत्या सलयेक जोगतो सोलो मेळोन आमची क्रिस्तांव कुटुंबां घट जावं दीत. अमोरीस म्हळ्यार अमोर आनी अमोरीस अमोर म्हळ्यार मोग अमोरीस म्हळ्यार ऑफ लव मोग आसो मॅट्रिमनी म्हळ्यार लग्न ह्या मोगाचें लग्न ह्या मोगाच्या लग्नांत एकवटावन हो संस्कार सक्रामेंत पवित्र सभेंत देवा आनी मनशा मदल्या मोगाचो एक गुर्त कृपा दिवचो. तो गुर्त खरेपणी देवाच्या आशिर्वादान भरिल्लो आनी तसल्या एका बऱ्या कामाक आदार जावन पूरक जावन श्रीमान मेल्विन हाणें तयार केल्ल्या ह्या वॅबसायटीक हांव उल्लास बरें मागतां उल्लास पटयतां आनी फुडल्या दिसांनी जायतें बरेंपण जावन आनी आमच्या कुटुंबांक लागीं हाडूंक सोकून दी. पयशांच्या खातीर न्ही हातूंत लाभ येता फायदो येता म्हणून न्ही बगार आमची क्रिस्तांव कुटुंबां आमचो समुदाय आमच्यो चोल्यो आनी चलयो आमच्या कुटुंबाची बळादीक खांबे गटाई जावं दी म्हणून म्हजी आशा. देखून तुमकां समेस्तांक बरें मागतां आनी क्रिस्तांव कुटुंबां वाडोवन दीत बळादीक जावं दी म्हणून म्हजें मागणें. मोगाल वीक्षकांनो तो जावन आसलो आमच्या गोली बापाचो संदेश अमोरीज डॉट कॉमा विशयन. मेल्विन तुका एक ल्हानशें सवाल म्हजे खंडीत. येस तूं गांवांत पियुस नगरचो कुंदापूरचो कुंदापूरचो आनी कुंदापूर तावन मांगलोर पावो न्हू तुवें आमच्या बिस्पाच्या घरा तुवें ह्या कार्याचे उक्तावण तुवें केलें खंयचे वेबसायटाचे वेबसायटाचे ओके कितें कारण तुका उडपी करीताले न्ही तुका हांगासर येवन कित्याक वय जायत्यांनी म्हाका अशेंच विचारलें कित्याक बायल्यान करूं न्हय म्हूण सांगून. ओके मंगलोर दियेसीस आमची मांय दियेसीस पयलें उडपी जावच्या पयलें मंगलोर दियेसीक आमकां एक मांय दियेसीस जावन आसली आनी ह्या दियेसींत म्हाका एक वर्तोसो म्हळ्यार एक म्हजें प्लॅन आसलें की 8 तारखेर लॉन्च लायव जाल्लें म्हजें वॅबसायट 8 तारीख खंयच्या म्हयन्याच्या सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोन्तीस म्हणच्या फेस्ता दिसा हांवें हें लायव दिलें आनी हें लायव दिल्ल्या उपरांत जायत्या फिरगजांनी उडपी जावं प्रो मंगलोर दिसच्या जायत्या फिरगजांक हांवें भेट दिता आसतना थंयसर विकार बापांक हांव मेळ्ळो जायत्या पात्रबांक हांव मेळ्ळो आनी मेळ्ळ्या वेळार तांणी सांगलें एक आमी समिक्षा केलो जायते तरणाटे आनी तरणाटी आसात म्हूण सांगून आनी तातूंत चड म्हाका लक्षिल्लें मोगाळ विकार जावन आसलें मंगलोर दियेसीचें प्रत्येक जावन वय बाप विन्सी कुळूर फिगेचें हांगासर आसलें आनी तशें तेंगे पयलें आनी सांगचें जाल्यार आतांचे विकार जराल मनांत एक बाप मॅक्सिम नोरोन्ना तेंगे पयलें पियुस नगर फिरगजेंत विकार जावन आसलें आनी आमकां जायते तांणी प्रेरण दिलां आनी बरो मोग तांचो आमी ल्हान आसतना आमी पळयलो जाल्यार आमच्या सांगता खेळचें जावन आमकां आलता भुरग्यांक मुखेलपण दिवचें जावं युवकांक चड प्रोत्साहन दिवचें जावं तें जावन आसलें आनी अशें आसता त्याच वेळार आमचे गवळी बाप मंगळूर देसीक उदयंतींचे नवे गवळी बाप जावन बाप अतिमानी दोतोर पिटर पॉल साल्डाना हें जाल्ल्या वेळार उद्दो स्विकार केल्यार म्हाका एक आशा आसली
जायते जर हांगासर तांचे बिगर बाप आसात आनी तशेंच जायते याजकी हांगासर आसात देखून आमचे की जायते पियुस नगरचे जायते याजक मंगळूर दियेसींत आसात तशेंच जाल्ल्यान म्हाका हें एक उद्देश आसलें कितें की म्हळ्यार नव्या गवळी बापा थावन म्हजें वेबसायटीक लॉन्च जायचें उदेन तींत सुरू जाल्लें हें आसतना तें पर्यांत जावं उडपी कारवार गुलबर्गा आनी सगळ्या कर्नाटकाच्या पोंताच्या पोंतांत पावा जाय म्हणलें म्हजो एक उद्देश आसलो त्या देखून हांव गवळी बापा सवे उलोवन आनी मेळोवन आनी जायतें करून मंगळूर गवळी बापां लागीं देसीच्या गवळी बापांक लागीं हांवें हें लॉन्च करचें म्हजी आशा आसली हांव चिंता तुका पदरा बावटो इल्लो लक्षिल्लो संबंद आसा तुका वय आनी त्या दीस मस्त याजक बापी हाजर आसले कोण हाजर आसले तुमच्या ह्या कार्याक त्या दीस त्या दीस प्रत्येक जावन आमचे आदले विगार आतां विगार चरल मानदी बापा सांगले बरी मॅक्सिम नोरोन्ना आनी तशेंच ह्या अमोरीस म्हळ्ळें नांव उडासाक हाडून बरें दिल्लें आमच्या वेबसायटाक बाप रायन पायस तशेंच आमचे पी आर ओ मंगळूर दियेसीचे बाप विजय विक्टर लोबो आनी तशेंच बाप क्लिफोर्ड आनी बाप लिगोरी लिगोरी आमच्या पयलें कोटेश्वर आश्रमांत कार्मेल आश्रमांत तांणी सेवा दिल्या आनी अशें सांगूंक गेल्यार मस्त आसा आनी तशेंच बाप विन्सी तें येवंक आसलें आनी मस्तान विगार बाप आसात हांव तांचे नांव आतां सांगूंक गेल्यार मस्त लांब जातलें बरें आनी हांव चिंता त्या याजक बापांनी संदेश दिला तांचो ह्या अमोरीस डॉट कॉमा विशयन आनी हाचे विडियोज आमी युट्यूबार आमी अपलोड करतले बेगीन तुमकां थंयसर पळोवनसो तुमकां अवकाश आसा आनी तशेंच हांगासर वीक्षकांना कॉल करूंक अवकाश आसा आनी फोन नंबर तुमच्या टी व्ही स्क्रिनाचेर आसात आनी तशेंच मेलविनाचे फोन नंबर थंयसर म्हज्या दाव्या कुशी थंयसर स्क्रिनार डिस्प्ले जावन आसा तुमी मेलविनाक कॉल करियेत प्रोग्राम जाल्या उपरांत वा फाल्यां म्हणून तुमी कॉल करियेत आनी आतां हांगासर कार्यक्रमाक कॉल करच्याक तुमच्या स्क्रिनार थंयसर नंबर डिस्प्ले जावन आसा तुमी कॉल करचे तुमची सवाल हांगासर तुमी विचारची मेलविन अमोरीस डॉट कॉमांत तुमी कितें पुरा तुमी सर्वीस वा कितें पुरा आमच्या लोकांक सहाय करता तुमी कशें सर्वीस प्रोवायड करतात ओके अमोरीस मॅट्रिमनींत भोव इजी तुमी ओपन केल्यार www.amorismatrimony.com सायट ओपन जाता सायट मस्त सिंपल रितीन हांवें केल्या आनी बऱ्या रितीन जाल्या थंयसर एन्ड्रॉयड हांवें सांगल्या बरी उडोवलस सुरवात एन्ड्रॉयड लॅपटॉप जाल्यार आणखी इजी एन्ड्रॉयडान जाल्यार थंयसर तुमकां सगळें कॉलम दिला होम सर्च अबावट अस आनी तशेंच रजिस्ट्रेशन तुमी रजिस्ट्रेशन कॉलमां केल्यार थंयसर सवालां इजी आसात कांय व्हडलीं नात पयलें नांव दुसरें नांव ईमेल आय डी हांवें व्हडोवन सांगल्या बरी इल्लें पासवर्ड घालतना इल्लें हें आनी उरलें सकट आसा भोव बर अर्था बरी थंयसर एका व्यक्तीचें ताचे जिणयेचें एक ल्हानशें रिती प्रोफायल ब्रीफ प्रोफायल थंयसर तुमकां बरोवंक मेळटा ओके आमकां जर तर आतां म्हाका अलेन्स म्हाका प्रोफायल जाय म्हाका अलेन्स चेडूं म्हाका जाय यात हायटाचें चेडूं जाय ह्या वेटाचें चेडूं जाय ओके तें तुका कांय ऑप्शन आसाय थंयसर तें फिलअप कर तें प्रोफायल येवचें बरें खंडीत खंडीत आतां तुवें ह्या वेबसायटीक रजिस्ट्रेशन केल्ल्या उपरांत तुका इतलेंच वर्सां तावन इतल्या वर्सां भितरलें चेडूं जाय म्हळ्यार की थंयसर ऑप्शन आसा रजिस्ट्रेशन जाल्ल्या उपरांत तुका सर्च ऑप्शन दिता आसतना पॅकेज सिलेक्शन करून सर्च ऑप्शन दिता तुमकां थंयसर कंप्लीट पळोवंक मेळटा आनी तुका तितल्या वर्सां भितरली 25 वर्सां भितरली चेडवां जाल्यार तुका पळोवंक मेळटात तुज्या हायटा प्रकार तांच्या वेटा प्रकार तें प्रोफायल थंयसर सेट जाता ओके तशेंच हांगासर तुवें म्हाका सांगलें पेमेंट करच्या विशयी म्हूण सांगून 500 रुपया स्टार्ट जाता तशेंच 5000 रुपया म्हणसर हाचे पॅकेजीस आसा आतां हाचें पेमेंट कशें करचें ओके बरें सवाल जायत्यांनी हें म्हाका की विचारल्या थंयसर पेमेंट आमी करता आसतना जायते पोटी पेमेंटाचो घुसपोड इल्लो असो जाता म्हळ्यार थोड्यांक तें येता आसतना खंयचें ओपन करचें की म्हूण पेमेंट थंयसर दोन रिती आमी दिल्यात एक नेफ्ट करचें जाल्यार थंयसर बँक डिटेल्स दिल्यात बँक डिटेल्स एड्रेस पुरा एक रितीन आसा आनी दुसरें ऑनलायन तुमकां पेमेंट करूंक आसा जाल्यार ऑनलायन पेमेंट आसा जाल्यार थंयसर बिल्डींग थंयसर ऑनलायन पेमेंट म्हूण आसा आनी थंय करता आसतना एक जायते आमच्या विशयांक हांवें सांगचें जायत्यांक समजना थंयसर सी सी एवेन्यू म्हणलें एक ल्हानशें एक हायलायट दिल्या सो सगळीं स्वतात ऑनलायन पेमेंट आसतना हें दिसना कित्याक हें कित्याक दिसना म्हूण सांग ना ते सी सी एवेन्यू तुमी क्लिक केल्यार थंयसर थंयसर तुमकां आनी एक पेज ओपन जाता आनी थंयसर बिलींग एड्रेस डिटेल्स तुमकां कार्ड डेबीट कार्ड क्रेडीट कार्ड पेटीएम आनी खंयचेंय करचें जाल्यार तुमी थंयसर करियात खंयचीं कार्डां यूज करियात बरें मेलविन हांगासर तुज्याच गांवाचे कॉल आसा पियुस नगर तावणू शर्मिला आसा शर्मिला कार्यक्रमाक स्वागत नमस्कार
आम सर आम सो मेलवीन आस तुमच्यात गाऊन सो वय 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 तुमच्या ओळख असा कुठमास होगी सवाल असा की मेलवीनाक देव बरे करू हंगा सर कॉल केल्याक ओके तुमचे काही कस्टमर केअर नंबर म्हणजे असा की या वेबसाईट अविशन या सेपरेट नंबर म्हणजे असा की कस्टमर केअर आमचे कस्टमर केअर नंबर सकाळी 9 वरातावून रातीच्या 10 वरापर्यंत तुमका सर्विस मेळटा नंबर थंयसर आता डिस्प्ले जावनूच आसा 7349333888 7349323888 सो इझी जावच्या प्रमाणे आम्ही हे नंबर सिलेक्शन केला 7349333888 7349323888 बरे आणि हंगासर एक सवाल असा म्हणजे आता amoris.com जाऊन खंयची वेबसाईट जाऊन दी आता लॉग इन करचो मुनीस ताका सेरीक जायचे म्हणून लॉग इन करून करीन आम चिंता तसो उद्देश दुसरो असो पुरो लाईक आता मे बी फोन नंबर काढचिंगी वा फोटोज डाउनलोड करचेगी आणि मिसयूज करचे चान्स असा हंगासर आणि आजच्या विषयी तुम्ही काय म्हणी जगवन तुम्ही खान गेल्या गी खंडीत जाऊन बरें बरें सवाल भाऊ अपुरबायचे सवाल फाटल्या दिसांनी आम्ही हे करता असताना लाईव्ह दिल्या उपरांत जायत्यांनी आमच्या लागी रजिस्ट्रेशन कन जाऊन तांची थोडी फोन नंबरां विसारची आणि वा तांचे हे विसारचे असे आमकां कळून आयल्या वेळार आम्ही ह्या खातीर सेक्युरिटी पर्पस तशेंच कोणाचेय जावन तो चलो जावन ती चली छोटो वा छोटी खंयचेय जाल्यार की तांचे एकच एक आमचे निर्देश आसले कितें म्हणल्यार तांचे प्रोफायल कालेंगी जाल्यार आमच्या सायटातून थ्रू जावन वता सोडल्यार तांचे व्यू डिटेल्सांत तुमकां कॉन्टेक्ट नंबर केदाळास मेळना येस केदाळागी दिसना कित्याक म्हूण सांगल्यार थोड्या फावटी आजकाल फोटे जावं आनी बेश्टे आमी फ्री रजिस्ट्रेशन दवरल्या म्हूण सांग रजिस्ट्रेशन करचें आनी उपरांत पॅकेजी सिलेक्शन करचें आनी पॅकेज सिलेक्शन जाल्या उपरांत चेडवांक फोन करचें या तांचे नंबर काडून चेड्यांक फोन करचें अशें हे जाऊ नजो म्हणल्या कारणा खातीर आम्ही हे आडवारला आणि केदाळागी तुमकां व्यू प्रोफायलान तुम्ही कालेंगी चॅट करचे असल्यार आमच्या ऑनलाईन थ्रूवर तुम्ही चॅट करी येता तुम्ही काले मेसेज धाडचेला पॅकेज सिलेक्शन इंटरेस्ट असल्यारी आमच्या ऑनलाईन थ्रूवर करी येता सोडल्यार तुमकां भायल्या देगेन केदेलांस आम्ही दिनो बट तुमच्या तुमकां मेळ्ळ्या उपरांत तुमकां इंटरेस्ट आयल्या उपरांत तुम्ही जाऊन तुम्ही नंबर दिल्यार ताका आम्ही जबाबदार जायनो ओके आणि हंगा सर आणि कॉलर असा कुंदापूर तावनो रोशन नमस्कार आणि कार्यक्रमात स्वागत रोशन आमच्या मध्ये मेलविन असा एक युवा उद्यमी एक अपूर्बाचो तरणाटो आणि त्याच्या लागी काही सवाल असा की तुमचे थोडे बरे मागची असा पहिल्यान पहिले तू मेलविन हा रोशन सांग पहिल्यान पहिले तू देव बरे करू म्हणता ओके क्रिस्तांव समुदाय एक संतोषाची गजल जावन तुवें करचे कार्यक्रम ओके थँक्यू रोशन थँक्यू रोशन तुका काजच झाला की ना विकिन्स amoris.com लॉग इन जा रजिस्टर जा थंयसर आणि एक तुझे एक प्रोफाईल अपलोड कर थंयसर बरे रोशन देव बरे करू हंगा सर कॉल केला देव बरे करू रोशन हा रोशन खंडीत खंडीत तुमचो मोग आणि तुमचे सपोर्ट आमकां असल्यार खंडीत आम्ही मुखार सरतले आणखी जायते फुडे सरतले म्हणले आशा देव बरे करू रोशन हंगा सर कॉल केल्याक मेलविन तुवें सांगले आता आजकालच्या संसारांत सेरीकचे काम बारीक कष्टाचे म्हणून आणि तशेंच थोड्यांची एक चिंता पसता हांवें काजर जावन चेडो सत्त आसा जे तशेंत गल्फांत आसा जे म्हण सांगून आणि उपरांत तांकां इतली उगोवन भोगता गे सोदून खंयचो एक चेडो आयल्यार मेळ्ळ्यार पुरो म्हण सांगून ओके तशें म्हणटना तूं काजर जाताना तुका कांय त्रास भोगल्या गे सेरी सोदूंक निजाय की ना कित्याक म्हणल्यार हांवें पयल्यान विसरून दवरलें एक जावन दुसरें म्हाका सैरीक सोदतना इतली त्रास जावना कित्याक म्हणल्यार पयल्यान सुवातेर हांव कार्यनिर्वाहक जावन आसतना जायत्याणें म्हाका विचारलें आसा की कितें म्हजें एक दूव आसा सैरीक जावंक मन आसा गे म्हूण हांवें म्हणचें तो म्हणलें ना आनी म्हाका इदो पर्यंत वर्सां जावनात मुखार जाल्यार पळोवप हें म्हूण आनी अशें आसता हांवें म्हाका तितलें भोगोवना पूण म्हज्या इश्टांक आनी मित्रांक जाल्ल्या वेळार म्हाका हें चिंताप आयलां अशें मेलविन तुवें हांगासर वेबसायट तुवें सुरवात करतना तुका कोणे परत तुका सपोर्ट केलो वा कोणे परत तुका प्रोत्साहन दिल्लो आनी ताच्या नंतर तुका कोणे प्रोत्साहन दिल्लो ओके
पहिल्यान पहिले वेबसाईट आपण स्टार्ट करताना मुजोस एक मित्र कुंदापुरांत गौतम म्हणून तो असे फोर्थ फोकस ग्रुप ताणें म्हज्या सांगत राव हांवें ताच्या लागीं हें म्हजी आयडिया शेर केल्ल्या वेळार ताणें म्हळें एक खंडीत जावन एक आमी बरें करना हें काम करना आसां आनी हें बरें कामाक हांव खंडीत सहकार दितां आनी बेगीन सावन विकीक म्हजें प्रयत्न करता म्हण म्हज्या आप्त मित्र गौतमान म्हाका सांगलें आनी उपरांत त्या उपरांत आमचें वेब जालें उपरांत मुंती सेमीच्या फेस्ता दिसा हें लायव जालें पियुस नगर फिरगजींत हांवें उक्ता म्हणल्यार लायव दिल्लें आनी उपरांत त्या उपरांत थंयसर जाल्ल्या उपरांत जायत्या कुशीनी वसूंक म्हजे जायते मित्र आसात तांणी म्हाका प्रोत्साहन दिलो आनी त्या उपरांत स्पेशली मंगळूर मंगळूर गांवांत हांव येता आसतना म्हाका तितली वळख आसा जाल्या रे पदराबांची इल्लें तरणाटे आनी आमचें तरणाटे म्हणटा आसतना एक लक्षिल्ल्यान संबंद दिल्लो म्हळ्यार एक आमच्या तुवेन्स फ्लायट कासियान आनी दुसऱ्यान जायत्यांनी आमचो राजेश नेल्सन फेस मिडिया आनी तशेंच म्हजो अनेकलो मित्र आसा प्रोटेस्टंट तो गी सुनील म्हूण सांगून आनी उपरांत आमच्या दायजीवड आमचो सर प्रवीण सर प्रवीण सरान जायते म्हाका हें प्रोत्साहन दिवन हें बरें काम तूं करतात आनी आमी तुमचे खंडीत तुमकां सहकार दितले हांव म्हणल्या बरोबर वर्षान हांव हें मंगळूर घालतात आसतना इतले जाणी म्हाका जायत्यांनी आनी हाच्यात थोडे आनी की आसात आनी समेस्तांनी म्हाका भरपूर रिती सहकार दिल्या परत हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी त्या उपरांत आमी आमचे मुखले आणखी जाऊनच आसात आनी थोडे युवक आमकां आतां येदोळ पर्यंत सहकार दिवनच आसात बरें मेलबीन तुका हांव सर बरें मागता तुजें हें काडलें मॅट एक यशस्वी जावन दिवन आमी मग्ने जावन आसा तशेंच हांगासर मुखले कॉलर आसा माणेस्तीन फ्लेवी बाय हांगासर आसा फ्लेवी बाय नमस्कार आनी कार्यक्रमाक स्वागत स्वागत खंय गांवांत तुमी मरण केटा ओके कशें फिरगज गी रुजाई फिरगज बरें हांगासर आमचो मेलबीन आसा तुमचे सवाल आसा की मेलबीन फर्स्ट कॉंग्रेच्युलेशन थँक्यू हें केल्याक एक बरें टायपार लोकांक आमकां एजंटा पयशे दिजे म्हण ना तशें धरपान तुमी म्हणी एजंटाक पयशे दिल्यात की तुमी एजंटाक पयशे दिल्यात की म्हणी सेरीक करूंक आमी सेरीक केला एका व्हडल्या पुतार सेरीक केला ओके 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 बरं आनी कितें जावं दी तुमच्या कुटुंबांत कोणाक म्हणी सेरीक जाय तर वय आमी आतां पेरंट्सांनी तंतुतांनी करयात की खंडीत भुरग्यांनी ना तुम्ही किंग करियात तुम्ही रजिस्ट्रेशन करियात वय भुरग्यांचे करियात करियात भुरग्यांच्या नावान रजिस्ट्रेशन करियात रजिस्ट्रेशन करियात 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 ओके ओके बरें हांगासर लायन कट जाल्या आमचे तशेंच हांगासर मुखले कॉलर आसा शोभा कोटेश्वर तावणो नमस्कार कार्यक्रमाक स्वागत शोभा हॅलो म्हाका एक डाऊट आसले आता आम्ही प्रपोजल तांकां लायक झाल्या उपरांत आम्ही डायरेक्टली तांकां मेळचे की वा तुम्ही आमकां हेल्प करतात प्रपोजल तुमकां लायक झाल्या उपरांत ताणी तुमकां सेंड इंटरेस्ट तुमकां लायक झाल्या उपरांत प्रपोजल तुम्ही आमच्या वेबसायटा थ्रूवार तांकां इंटरेस्ट धाडयात इंटरेस्ट सेंड करयात ओके तुमी इंटरेस्ट सेंड केले तांकां तांच्या मेलार आनी तांच्या मोबायलार एक मेसेज येता ओके त्या उपरांत ते मेसेज पळोवन ती तांकां इंटरेस्ट आसल्यार तुमकां पार्टी रिप्लाय दितात आनी तुमकां हें करता कॉन्टेक्ट करूंक प्रयत्न करतात आमच्या थ्रूवार जाता आतां तांकां थंयसर फोन नंबर शेर करूंक अवकाश आसा थंयसर उपरांत उपरांत आमच्या तांकां पयलें फोन नंबर शेर करूंक अवकाश ना एक पाटी तांकां इंट्रस्ट मेळ्ळ्या उपरांत तांणी जावन दिवचें आसल्यार आमी जावन कोणाचें प्रोफायल जावं कोणाचें डिटेल्स जावन पर्सनल डिटेल्स जावन दिना खाली तांचे मेन तांचे डिटेल्स आसात तांचे कितें आसा तांकां आमी दितां चॅट ऑप्शन आसा तो वळ ताणें तांची बोगणां थंयसर एकामेकांक चॅटींग करयात चॅटींग करयात बरें तशें सांगात सर फेक आय डी तुमी क्रिएट करतात आनी ते आय डी तांणी क्रिएट केल्ली ती फेक आय डी किंवा जेन्युइन आय डी तुमकां कशें कळटा बरें सवाल आनी एक बरें सवाल खंडीत जावन आमी जायत्या पावटी आतां थोड्यांनी चिंतला जावं पुरो एक वेब ओपन जाल्या आनी वेब ओपन जाल्या त्या क्षणा आमी जायते जाणां आमचे प्रोफायल आमी क्रिएट करता रजिस्ट्रेशन करता आनी उपरांत तांकां कळनासतना आमी एक हें दुसऱ्यांक कोणाक सेंड इंट्रस्ट धाडयेत आनी ते आमकां कळना म्हणसून अशें कांय ना कोण जे कितें आमचें थंय रजिस्ट्रेशन करता तांचे सगळे डिटेल्स आनी ताणें दिल्ल्या फोन नंबर आनी तांचे आधार नंबर लिंक आमच्या थंय आसता आनी हाका दोन रितीन पयलें आमी खंय पण आमकां हें फेक म्हण कळ्ळ्यार पयलें आमी तांकां मोगान समजयता या तांकां मरे एक मॅसेज दिता आनी उपरांत तेंगी जायना जाल्यार कानुना प्रकार या खंयच्या रिती करूंक आसा त्या प्रमाणे आमी तेंगी करता
देखून त्या खातीर टर्म्स एंड कंडीशन थंयसर आसात, बरेंकान आसा, तुमी रजिस्ट्रेशन करच्या पयलें कोण मोतीन चिंता जावंक पुरो ना, आमी टायमपासाक रजिस्ट्रेशन करता वा आनी कित्या खातीर आमी करता हें आमकां कांय कळना म्हूण सांग. कित्याक आमी हें वेरी वेरी स्ट्रीट, आमी वेरी वेरी ह्या तंतून स्ट्रीट दवरला. कित्याक म्हण जाल्यार फाल्यां कोणाकय हें दुखो नजो, कोणाचे फोटे जावं, कोणाचे पर्सनल डिटेल्स जावं, अनेकल्याक सांगचें, अनेकल्याक हें करचें, वा एजंटांनी जावं तांणी आमकां तांणी रजिस्ट्रेशन करचें आनी त्या उपरांत तांचे प्रोफायल आमकां मेळटा, आमकां पळोवंक मेळटा, थंय तो आमी आमचें हें करूं तसलें खंयचे गी हांगासर अवकाश ना. समाकंडी जावन आनी तशेंच अमोरीस डॉट कॉमांत क्रिस्तांवांक मात्र प्रोफायल अपलोड करीत किंवा हेरांक ही अपलोड करूंक अवकाश आसा. हां, क्रिस्तांवांक आमचे मॅट्रिमनी अमोरीस मॅट्रिमनी फकत क्रिस्तांवां खातीर मात्र, हांगासर भायल्या खंयच्याय धर्माच्यांक जावन हांवें हें रजिस्ट्रेशन करूंक हांगासर अवकाश. आतां प्रोटेस्टंट आसात, केरलाइट्स आसात, गोंयकार आसात. हां करेक्ट, बरें. हांगासर आतां पयल्यान पयलें आमी इतलेंच दवरलां कथोलिकांक पयलें स्थान, दुसरें प्रोटेस्टंटांत, थंयसर सी एस आय आनी सी एन आय. कित्याक तांच्या हांव हांच्या सवें उलोवन आसतना तांकां इल्लें जायतें समस्या आसात म्हूण आमकां कळयल्ल्या वेळार हांवें तांकां एक ऑप्शन दवरलां. बट येदो प्रियान चड जाल्ली कथोलिकां सोडल्यार सी एस आयची इल्ली उणी आसात, तशें हांवें तांकां ऑप्शन दवरलां. पूण थंयसर इंट्रस्ट सेंड करतना जो कोण तुका इंट्रस्ट सेंड करता तांकां, म्हळ्यार कोण प्रोटेस्टंट गी तो खंयच्या सी एस आय गी सी एन आय गी या भाशेल मिशन गी कितें सगळें डिटेल थंय कळटा. चॉयस आमकां सोडलें पूण आमी तांकां फोर्स करूंक वचना. बट क्रिस्तांवां खातीर मात्र हें सगळ्या क्रिस्तांवां खातीर आमी आसा केल्लें हें वेबसायट आमचे क्रिस्तांवां खातीर मात्र. बरें, आजकाल अशें घडटा गे हांगाचीं मंगळूरचीं चेडवां तुमचे थंय कुंदा पुरसूंक आयकनात वा कासरगोडची हांगासर येवन केली नरगातात आनी तुवें हांगासर एक बरें मॅट काडलाय. कित्याक कासरगोडच्यांक, कारवारच्यांक, बांयदोरच्यांक, तशेंच मंगळूरच्यांक लागीं हाडचे, तशेंच ह्या मातृमंडीच्या सक्रमांत दोरी तुवें एक करचे प्रयत्न तुवें केलाय. देखून तुका पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा, तुकाय देव बरें करूं. तशेंच पब्लिसिटी मस्त गरजेची. कित्याक हे अमोरीस डॉट कॉम विशीं लोकांक पावाचे तर पब्लिसिटी बारी गरजेची. आनी तुवें कसली पब्लिसिटी तुवें केल्या म्हाका? येदो पर्यंत हांवें पब्लिसिटीक चड गमन हांवें दिल्लें ना. कित्याक लॉन्च जाल्ल्या उपरांत दायजी वर्ल्ड तशेंच आमच्या राखणो पेपरार एक ल्हानशें न्यूज हांवें दिल्लें सोडल्यार आनी उजवाडपत्रार हांव मुकलें मेळट हांव काडना आसा. कित्याक म्हाका भरपूर सहकार जर तर मेळ्ळो जाल्यार आमच्या हांतून थावन डायसी थावन आनी दोनी डायसी थावन म्हाका भरपूर सहकार मेळ्ळो जाल्यार खंडीत जावन बेगीनस बेगीन स म्हयन्या भितर ऑलमोस्ट म्हजें सगळ्या दोनी डायसीच्या पोंतान पोंत पावत जाय आनी जायत्या तरणाट्यांनी हातून भाग म्हळ्यार जाचो लाभ तांणी फायदो तांणी काणगे जाय म्हणली म्हजी आशा. बरें, तुवें अमोरीस डॉट कॉम सुरवात करच्या पयलें तुवें सेरी केल्या गी, सेरी करून तुका अनुभव आसा गी? हां, हांवें सैरीक अमोरीस मॅट्रिमनी करच्या पयलें खंडीत जावन एक तेग जाणांक हांवें सैरीक केल्या. सैरीक म्हळ्यार पयशे दिवन सैरीक न्हय, बगर वळख एकामेकाक दाखोवन दिवन आज ती काजार जाल्यात. दोगांची काजाराची कार्य हांवेंत केल्लें आनी एकल्याची पयशिल्ले जाल्ली आनी ती भायर काजार जाल्यात आनी बरें सुखान आसात, बरें करून आसात. बरें, तुवें सांगिल्लें तूं भायर काम करनालोय, बँगलोर काम करनालोय, उपरांत तूं गल्फाक पावलोय, कुवेट पावलोय, ताचे उपरांत तूं गांवांक पाटी आयलोय. वय, आनी आजकाल आमचे तरणाटे गल्फाक वेतात, गल्फान काम करतात आनी तुवें एक मॅट काडलाय स्वंत उद्यम करचें. वय, आनी तुका कशें भोगता, स्वंत उद्यम बरें गी वा दुसऱ्यांच्या अंडर काम करचें बरें? तुजी अभिप्राय? म्हज्या अभिप्रायार स्वंत उद्यम करचें भोव बरें, पूण थोड्या पटी परिस्थितीक लागून मनीस दुसऱ्यांच्या डिपेंड जाय पड वचाचें पडटा. पूण स्वंत उद्यम केल्यार आमकां आमच्या मतीक मोर्तो संतोश भोगता. कितें आमी काम करता नितळ मनान बऱ्या उद्देशान काम करता आनी ताचो प्रतिफळ मेळटना मस्त संतोश भोगता. पूण बायलां थंय काम करता आसतना तितलो संतोश मेळना. कित्याक म्हळ्यार कितलेंय काम केल्यार तितलेंच पावना आनी केल्ल्याक ताका बारीक प्रशंसा मेळची की थोडेस थोडो. बरें, तुवें हांगासर हे वेबसायट तुवें सुरवात केल्ली आनी हाचे कंडी जावन तुजे यशस्वी तुका फावो जाता आमच्या पातींनी आसा. आनी मुखली तुजी कांय योजना आसात गी, दुसरे कांय प्लॅन्स आसात गी, दुसरे बिझनेसाक वा कांय दुसरे प्लॅन्स कांय आसात गी? म्हजें एक उद्देश
हमें कितें अमोरीस मॅट्रिमनी आतां हांवें आराम केल्या ही सगळ्या जायत्या कुशीन कोण तर कश्टूंच्या तरणाट्यांक आनी तरणाट्यांक थंयसर तांकां पावस जाय कोण कश्टून आसत म्हाका कळल्ल्या प्रमाणे जायती तरणाटे आनी तरणाटी ह्या वेळार कश्टून आसात जायत्या पोंदतात पूण तांकां माहीत ना दुसरें म्हजे संगती कितें म्हळ्यार अमोरीस मॅट्रिमनीक लॉग इन करच्याक थोड्यांक वर्सां जाल्लीं आसात या शिकापिल्लें तांचें उणें आसूंक पुरो तसल्यांक हें समजूंक ना पूण म्हजो उद्देश इतलेंच हे सर्व कुशीन पावल्यार सगळ्या पोंताक हें पावल्यार खंडीत जावन तरणाट्याक वॅबसायट कशें लॉग इन करचें वा तांकां लॉग इन करूंक जायना जाल्यार आमच्या वॉट्सॅपान आनी धाड दिवया तांकां आमी की थंयसर आमी लॉग इन करतां आनी तांकां कितें जाय तें आमी फावो करतां आनी बेगीन स म्हयन्या भितर म्हजें प्लॅन आसा अप टू कारवार आतां ऑलमोस्ट जालें उडपी आनी कारवार जातें आसा आनी बेगीन बेळगांव आनी बीदर आनी गुलबर्गा डायसिसीक थंयसरगोडो कासरगोडवार आसा तांकां सगळ्यां सांगतेन आमचें टीम आतां बिल्ड जातें आसा तशें बेगीन जाल्ल्या उपरांत हांव सगळ्या पोंताक हें पावय जाय म्हणली म्हजी एक मेन उद्देश ओके बरें तुमचें कांय ऑफीस म्हणी कांय आसा गी या आतां हें बरें सवाल ऑफीस आमचे दोन सायडीन आसा एक कुंदापूर म्हज्यास आमच्या पियुस नगरांत आमच्या लागशिल्ल्या म्हज्या घरांत थंयसर वयर म्हजें एक ऑफीस हांवें केल्या आनी दुसरें हांगासर म्हजो एकलो फ्रेंड आसा सुनील म्हणसून कुनील कॅम्प कॉम्प्लेक्सांत कंकनाडी कुनील कॉम्प्लेक्सांत फोर्थ फ्लोरार थंयसर सुनील आसा तुमी ताका मेळ्ळी येता थंयसर तुमचें रजिस्ट्रेशनाक कोणाक जायनात तांकां कळना थंयसर तांकां मेळ्ळ्यार मंगलोर आनी कुंदापूर हांवें दोन सायडी हांवें केल्या ओके बरें तुवें उडोवन लागून तूं पेमेंट ऑप्शन तुवें सांगलें नेफ्ट ऑप्शन आसा प्लस ऑनलायन पेमेंट आसा कॅश पेमेंट दिवन कांय तें ऑप्शन आसा गी ना येदोळ पर्यंत कोणेंय कॅश आमकां दिवचें पेमेंट आमी तशें करूंक ना कित्याक म्हूण सांगल्यार कॅश काण येवं की म्हाका मोन ना कितेंय आसल्यार तुमचें ऑनलायन पेमेंट आसा जाल्यार तुमी हें आसलें नेफ्ट करा रजिस्ट्रेशन वॅबाक संबंद जाल्लें सगळें रजिस्ट्रेशन करा इनकेस तांकां तितलेंगी करूंक जायना जाल्यार खंय आमकां गरजेचें पडटा जाल्यार आमी तशें उपरांत आमी तें मुकलें तांचें पळय म्हूण आसा बरें तशेंच सांगा सर एक पॅकेज एक्सपायर जाता मे बी 500 रुपयांचे पॅकेज चार 40 दिसांक एक्सपायर कशें रिन्यू करचें तें परतेक आतां एक्सपायर जाल्लें पॅकेज परतून रिन्यू करतां परतून सेम प्रोसिजर पूण हांवें सांगचें कितें गी म्हूण सांगल्यार तुमी जाय तितलें पळया जागृतेन तुमी एक्सपायर जायनासतना रावूंक पळया कित्याक म्हळ्यार आतां तुमकां अनलिमिटेड म्हणटा आसतना 40 प्रोफायल 500 रुपयाक अनलिमिटेड म्हणटना मस्त न्हय तर कितलें जाल्या तितलें भोव कितलींय चेडवां तुमकां मेळटात चेड्यांकी मस्त मेळटात तुमची कंडीशन इल्ली चड आसल्यार मोस्टली तितलीं हांवें म्हणचें ब्रोकरान दाखोवन जेन्की चडीत आमी तुमकां दाखयता असो देखून जायती तुमकां मेळटा आसतना तुमी तें बरें करून पळया खंडीत तुमकां नॅक्स्ट पॅकेजीक वचूंक गरज आसची ना म्हूण हांव म्हजी पातयेणी ओके हांगासर आतां प्रोफायल आतां एक्सपायर जाता प्रोफायल एक्सपायर जावन तें प्रोफायल क्लोज जाता गी तशें दवरता तांणी केदना पेमेंट ती घालतात त्या दिसा हांव तांचे प्रोफायल एक्टीव जाता आनी अखेर जाता तितल्यान 40 days जाल्या उपरांत ऑटोमॅटीक क्लोज जाता पूण ती आंतूत जावन भायर येनात रजिस्ट्रेशन तांचे थंयच आसता तांची आयडी की थंयच आसता तांकां ऑप्शन आसा जर ती तांकां प्रोफायल मेळ्ळ्या उपरांत तांकां सैरीक जाली घट जाली तांकां एकामेकाक संतोश जालो ओके दोगांय एकामेकाक डिसायड केलें इका जाता तें म्हूण तवळ आमकां तांणी सांगूंक आसा या आनी तांणी आमकां मेसेज करूंक आसा आमी तांचे प्रोफायलान काण काडटा भायले कित्याक दुसऱ्यांक आनी प्रॉब्लम जावन वचो म्हणल्यार एरियात पूण तांकांच प्रोफायल क्लोज करूंक अवकाश आसा गी हा खंडीत तांणी केदळागी तांचे प्रोफायल क्लोज करयात केदळागी एक्टीव करयात कित्याक आयडी आनी पासवर्ड तांचे लागी आसा तांचे लागी आयडी आनी पासवर्ड आसा आनी ते सिस्टमय तशेंच आसा तुका क्लोज करूंक आसा तुवें क्लोज करयात तुजो फोटो अपलोड करूंक आसा तुवें अपलोड करयात ना आमकां म्हाका नाका म्हणटा तें क्लोज करयात कोणाकी बलात्कार ना ओके बरें हांगासर वीक्षकान आमचो वेळ जावन आयला मेलविन एक घंटो कसो गेलो आमकां गुप्त आणि मस्त विषयांगासर आमी उलयल्या या अमोरीस डॉट कॉम विशयान आणि कंटिन्यू जाऊन आयचें कार्य मोसनाक रुसला तशेंच मोसनाक हें पावलां कार्य तशेंच ह्या कार्याद्वारे मोसनाची सैरीक घट जाता आनी मुखल्या दिसांनी मस्त कुटुंबां एक जाता म्हणजे आमी आमचे पातींनी जावन आसा आनी आतां हांगासर आमच्या विक्षका खातीर तुजो मोठो संदेश ह्या कार्यक्रमांत ओके दायची वर्डाच्या सर्व विक्षकांक पयल्यान पयले बरी सांज मागता आनी तशेंच म्हजो प्रणाम अर्पितां हांवें हें अमोरीस मॅट्रिमनी स आसा केल्लें गरजेवंत आसल्या तरणाट्यांक आनी तरणाट्यांक मात्र कोण काजार जाताल्या चल्यांक आनी चलयांक जायती जाणां हांतून येदोळ पर्यंत तांणी तांचें रजिस्ट्रेशन वॅबसायट रजिस्ट्रेशन केल्या आनी थोड्या जाणांनी करूं ना जर कोणाक त्रास जाता या कितेंय करूंक कळना जाल्यार आमकां संपर्क करा प्रत्येक जावन आमकां संपर्क करा कोणाकूत देवाचें येवजन आसा देवान निर्मिल्लें येवजन आसा
तुमकां कोणी एक तरी देवान निर्मिल्लें तें मनीस मुडी ना जावं तशें म्हणटा आसतना कोणी एकलें तुमकां मेळूंक पुरो एकलो एकलो मेळूंक तुमकां पुरो देवाची कुशे प्रकार खाल जावन आमी मुखार सरया आनी हें हांवें केल्लें म्हजे वॅबसायटाक तुमी जायत रजिस्ट्रेशन करा आनी हाचो फायदो तुमी जोडून घेया कित्याक इतलें बरें आमी केलां आनी हाचो फायदो तुमी जोडून घेनातलो हांवें कर न्ही तुमचो सपोर्ट ना प्रती म्हणून म्हाका कांय करूंक जायना त्या खातीर हांव विनंती करतां सर्व तरणाट्यांक आनी कोण तुमचे मित्र आसात तांकां की तुमी सांगा ह्या विशयांत आनी कोण तुमी मित्र न्ही आसता दुसरी कोणी वीक्षकांक आसा पळोवन आसात तुमी हेरांक सांगा तुमच्या शेजारच्यांक लोकांक भायर आसात तांकां सांगा रजिस्ट्रेशन करा फुंक्याक हें रजिस्ट्रेशन सगळें करा आनी हाचो फायदो जोडून घेया बरें मेलवीन हांगासर आमच्या काल आज फाल्यां कार्यक्रमाचो वेळ संपून आयला आनी येवच्या ब्रेस्तरा अनेक सेऱ्यांसंग आमी हांगासर संवाद चलयतल्यो तोवल पर्यंत पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7 इतल्यार काल आज आनी फाल्यां कार्यक्रम आमी सोंपयता सोमेस्तांक देव बरें करूं देव बरें